ஒக்கச்ச பாவ போயிடணும் சால்வரேஸ் பசில் கட்சி மகாபரபு 2022 நோவேனு அனி மகாபரபு ஜனவரி 16 தாரீக்கே தாவணும் 20 அனி 7 தாரீக்கே பொரியான் மகாபரபேசு சந்தேஷ் கிறிஸ்தி குட்மா தெய்வி குட்மாச்சி பிரதிரூபா கிறிஸ்தி குட்மா தெய்வி குட்மாச்சி பிரதிரூபா மள்ள சந்தேஷ் கேவணும் या वर्षाचे नोवेन आनी महापरब आमी सोलयतल्या जानेवारी 16 तारखे तावन 20 आनी 7 तारखे पर्यंत भगवंत आत्तूर बाजिलिकाच्या या देव मंदिरांत मिसाचें बलिदानां चलतलीं। जानेवारी 16 तारखेर सां सेबेस्त्याक मान करन हांगासर मिसाचें बलिदान सकाळीं 7:30 वरांचेर आचरण करतल्या। त्या दीस 7:30 वरांचेर 12 वरांचेर 3 वरांचेर आनी 5 वरांचेर मिसां आसतलीं। अशें 16 तारखे तावन 22 तारखे पर्यंत दिसपोटीं 4 मिसां हांगासर आमी भेटयतल्या। 20 आनी 3 तारखे तावन 20 आनी 7 तारखे पर्यंत फेस्ताची दाबाजीक परब आरंभ जाता। 20 आनी 3 तारखे तावन 20 आनी 7 तारखे पर्यंत 8 मिसां आसतलीं। 20 आनी 3 तारखेर सकाळीं 7:30 वरांचेर आमच्या फिरगजेसो आत्तूर सां बाजिलिकाच्या फिरगजेसो भाऊ बांधवपणाचो दीस आमी आचरण करता। 7:30 वरांचेर हांगासर भाऊ बांधवपणाचो दीस म्हणजे एवकारिस्ताक मान करन मिसाचें बलिदान भेटयतलें। ताचे उपरांत सांजेर 7 वरां पर्यंत मिसां आसतलीं। 23 तारखेर आयतारा दीस 7:30 वरांचेर 9:30 वरांचेर 11:30 वरांचेर 12:30 वरांचेर 2 वरांचेर 3:30 वरांचेर 5:30 वरांचेर आनी 11:00 मीस 7 वरांचेर आसतलें। आनी अशें सदांनीत 23 तारखे तावन 20 आनी 7 तारखे पर्यंत 8 मिसां आसतलीं। सकाळीं 8 वरांचे तावन सांजेर 7 वरां पर्यंत मिसाचीं बलिदानां आसतलीं। जानेवारीच्या 20 आनी 3 तारखेर आयतारा सकाळीं 11:00 वरांचेर अदीक मानादीक लुवीस सोजू मंगळूरचो निवृत्त धर्माध्यक्ष मिसाचें बलिदान भेटयतलो। जानेवारीच्या 20 आनी 4 तारखेर सांजेर 5:30 वरार कन्नडांत अदीक मानादीक जे वर्गीस मार माकारियोस कलाईल पुत्तूरचो धर्माध्यक्ष मिसाचें बलिदान भेटयतलो। जानेवारी 25 तारखेर मंगळारा सांजेर 5:30 वरांचेर कन्नडांत शिवमोग्गचो धर्माध्यक्ष अदीक मानादीक दोतोर फ्रांसीस सरवो मिसाचें बलिदान भेटयतलो। जानेवारी 20 आनी 6 तारखेर बुधवारा 10 वरांचेर उडपीचो धर्माध्यक्ष आदीक मानाधीक दोतोर जेराल्ड आयझक क्लोबो मिसाचें बलिदान भेटयतलो। जानेवारी 20 आनी 7 तारखेर ब्रेस्तारा सकाळीं 10 वरांचेर अदीक मानाधीक दोतोर पिटर सल्डाना मंगळूरचो धर्माध्यक्ष मिसाचें बलिदान भेटयतलो। आनी तशेंच कन्नडांत 4 वरांचेर सांजेर 4 वरांचेर कन्नडा भाशेंत अदीक मानाधीक दोतोर लॉरेन्स मुकूजी बेलतांगडचो धर्माध्यक्ष मिसाचें बलिदान भेटयतले। मोगाच्या भाव भयणीनो भगवंत लॉरेन्साच्या मजतीन मेळिल्ल्या उपकारां खातीर देवाक आनंद दिवंक देवाक महिमा दिवंक सांत लॉरेन्साच्या प्रसन्नतेन देवाक अर्घ दिवचो वो वर्तो वेळ भगवंत लॉरेन्स आमकां वर्तो मोगाचो भगवंत लॉरेन्साच्या कथकथीत मागण्या वरवीं ह्या पवित्र थळाच्या विशेष सक्ते वरवीं जायते उपकार आमकां मेळ्ळ्यात। जायतो लोक हजर जाता पूण ह्या कोवीड-19 जे कितें परिस्थिती आसा ते समजून घेवन ह्या मिसाच्या बलिदानाक भाग घेवन देवाक महिमा दिवन देवातान उपकार जोडून आमची कुटुंबां दैवी कुटुंबाची प्रतिरूपां करच्या खातीर आमची मागणी आमची इरादो आमच्यो गरजो सांलोरेसा मरिफात देवाक पेटोवन दिवंक ओवर तो अवकाश जावन आसा। देखून तुमकां समेस्तांक सांलोरेसाच्या नांवान वर्त मोगान आनी ह्या बाजिलिकाच्या तर्फेन हांव तुमकां हार्दीक येवकार मागता बरें मागता ह्या मिसाच्या बलिदानाक हांगासर जावनच्या कुमसाराक आनी तशेंच ह्या भक्ती कार्याक भाग घेवन सां लॉरेन्साची कृपा आनी देवाची वर्त आशिर्वादां आनी काकुळत जोडूंक तुमकां हांव उलो दिता। तुमकां समेस्तांक ह्या बाजिलिकाच्या तर्फेन बरो येवकार मागता आनी तसोचे वेळ आनी पॉयंट तुमकां हांव मागतां। देव बरें करूं।